बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मार्काचो वंजेल अध्याय 10 वाक्य 14 हातू आमी अशें वाचता. ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां हाडाय नाकात, कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचेंच सै. ल्हाना भुरग्यां बरी आमच्या जिवितांत खालते कांय आपणावंक आनी संपूर्ण समर्पणान सोमिया सरशीन येवचें भाग ताणें आमकां फावो केला. निरंतरी आमच्या दिसपडच्या जिणयेच्या हर एका संगतींनी साक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद ताचो संगात आनी ताची बेसांव आमच्या जिवितांत सर्वदा दोसकाय दिता. तर हो वेळ ताचे संगी करसूंक आमी ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवे गायना बुकांत गीत संको 22 पेज 31. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. भक्ती मना कालत्या काळजां करता तुका नामान. भक्ती मना कालत्या काळजां करता तुका नामान. करता तुका नामान. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं भरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं भरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात शेता तुजी कृपा लालेता. तुजो सांगात शेता तुजी कृपा लालेता. हर एक दिसा मोक्षाक शांती आमी यात्रेता. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादिक साक्रामेंताक. भक्ती मना कालत्या काळजां करता तुका नामान. भक्ती मना कालत्या काळजां करता तुका नामान. करता तुका नामान. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानेचो प्रकाश पांकोचो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानेचो प्रकाश पांकोचो. तुका मेळोंक आशेता आत्मीक सकत लालेता. तुका मेळोंक आशेता आत्मीक सकत लालेता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेता. आराधन आराधन स्वादिक
sacramental. Aradan, aradan, स्वादिक sacramental. भक्ती मना कळत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मना कळत्या काळजा करता तुका नामा. करता तुका नामा. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळा सुमी आमच्या सोडवंदरा तू आमचे संगी आसाय आनी आमकां सदांच तुज्या गोपान दवरताय. तुजो दैवीक अनुभव आमकां दिवन जिवीत आमचें तुज्या मोगान भरताय. वारदानाचो वेळ आमच्या जिवितांत फावो केलेल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. विशेष रितीन ल्हाना भुरग्यां परी आमच्या जिवितांत खलतीकायेचो, सादेपणाचो, समर्पणाचो मनोभाव रचूंक अवकाश करून दिल्ले खातीर तुका जाव अर्गां आनी होगळाप. कीर्तन 103 वाक्य 1-3 Psalm 103 verses 1-3. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरा नाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर्व तुज्यो पिडा तो पयस करता. वय सोम्या, कीर्तनगराची ही उतरां मतींत काळजान नियाळून सदां दीस तुज्या नांवाची स्तुती करून म्हजें जिणें तारूं कुशाल बरीत दादोसकायेचें जावच्याक तुंच आमकां प्रेरण दिताय. तुजो मोग सदांच आमच्या काळजांनी आसा. आमचे संगी तूं आसतलोय म्हणली भासवणी परत आमची जिणी भाग्यवंतपणाची करूंक प्रेरण जावन आसा. म्हज्या कुटुंबाचेर, कुटुंबाच्या हर एक सांद्यांचेर तुवें वतलेलें कुरपे बेसांव हांव नियाळटा आसतना तुज्या मोगान बरोवन दैवी कुरपे नेटलेलें भावार्थी जावन जियोंक दिलोलो अवकाश हांव केदींच विसराना सोम्या. सिराकाचो ग्रंथ अध्याय 17 वाक्य 1-15 ह्या भागाचें विवरण मनशा जिणेंत तुज्या बापान केलेलें वर्तेपणाचें वर्णन जावन आसा सोम्या. देवा बापान रचलेल्या सर्व वस्तूंचेर अधिकार दिवन चिंतपा सकत आसलें काळीज दिवन जाणवाय दिवन आम्हा मनशांक
तांच्या दोळ्यांनी देवा बापाच्या रचनेची महिमा पळोवचें, समजून घेवचें भाग बापान आमकां फावो केला. आनी तें भाग तुज्या मिसावा मुखांतर तुवें आमकां परत स्पश्ट केलें. तो सोंसणीकायेचो, तो दयाळायेचो, तो मोगान भरलेलो बाप सदांच आपले विश्वासीपण पाळटा. आनी त्या विश्वासीपणान हांवें म्हज्या जिविताचें समर्पण, म्हज्या जिवितांत संतोश भोगच्यो घडयो, म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराक वेंगून धरलेल्याची धादोसकाय भोगूंक आपवणें दिता. एक उत्तीम जिवीत सुमयार सर्व रचना बदें देवा बापान म्हाका फावो केला. आनी आज तें हांव नियाळटा. सबार संगतींनी बापाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत म्हजी जिणे जियोंक म्हाका तो अवकाश दिला. सर्व रितींनी तुवें आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणांचो, उतलेल्या सर्व आशिर्वादांचो उगडास काडून आमच्या काळजांत तावन ह्या वखदा तुका आमी दिनवास पाठयता सुमया. विशेष देण्यांनी, विशिश्ट तालेंतांनी सर्व संगती बरें वायट, सुख संतोष, दूख कोडू, घडिता, पिडा शिडा हर एक संगती समजून घेवन त्या सर्व संगतींनी तुजे थंय येवचो मनोभाव, तुजे संगी जियोंची जिणी आनी तुका वेंगून रावलेलें जिविता पळयन ह्या संवसारांत जियोंक तूं म्हाका आपयताय. मोगाळ सुमी आज बापान दिल्लें क्रिस्ती जिवीत हांव नियाळटा. सबार रितींनी उत्तीम देण्यांनी आनी आशिर्वादांनी ताणें आमकां भरल्यांत आसता. ताका विधेय जावन जियोंक दिल्लो आदेश आयच्या दिसा हांव समजून घेता सुमया. जेन्ना कुटुंबांत सांद्यांतय सोडदोड आनी कंत हुस्को राज करता, तेन्ना दुसऱ्यांचे कश्ट दूख, पिडे शिडेचे वळवळे हेरां समजूंक शकतात आनी तांकां आदार दिवंक शकतात. सबार पावटी तुवें म्हजे थंय दाखयिल्लो कंत हुस्को, दया आनी कणवळाय हांव म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक, गरजेवंतांक, म्हाका मेळिल्ल्या हर एका व्यक्तीक दाखोवंक हांव चुकलां सुमया. कणवळायचो दातार जावन आशिल्ल्या बापाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत म्हजी जिणी जियोंक हांव चुकोन पडलां सुमया. म्हज्या जिविता पयलीं शाबितायेचें जायजय हांवें दादोसकायेचो जायजय, हेरांनी तांचे कश्ट देगेक दवरन म्हजे कश्ट समजाचे म्हणलें स्वार्थी चिंताप म्हजे थंय सबार पावटी उदेलां सुमया. म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण नियाळन तुका अर्गां दिता आसतना हेरांनी म्हज्या जिवितांत केल्ल्या कुमकेक सबार पावटी अनुपकारी हांव जालां सुमया. आज एक ल्हाना भुरग्याच्या जिवितांत आसलो मनोभाव, सादेपण, ती काल्तीकाय, ती मासुमियत म्हज्या जिवितांत आपणावन तुजे सरशेन येवंक, तुवें रचलेल्या हर एका व्यक्ती संगी समकोवंक तूं म्हाका आपवणें दिता आसतना हे म्हजें जिवीत त्या प्रमाणे चलोवंक जाय आसची कृपा आनी आदारी तूं म्हाका दी. सबार पावटी म्हज्या कुटुंबाच्या हेर सांद्यांचो, म्हज्या इश्टांचो, म्हाका मेळच्या हर एका व्यक्तीचो फायदो सोदता शिवाय म्हज्या जिवितांत हांव बरेपण करच्यो संगती
हांवें मती काळजांत आठोवंक नात सोम्या. आज हें सगळें नियाळन कीर्तनगराची उतरां नियाळून म्हज्या जिविताचें समर्पण तुजें थंय करता सोम्या. कीर्तन 19 वाक्य 13-14 Psalm 19 verses 13 to 14. ह्या उतरां मारिफात मोगळ सोम्या म्हज्या जिविताचें समर्पण करता. म्हजें वैयक्तीक जिवीत, म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांचें जिवीत, म्हज्या इश्टमंत्रांचें जिवीत, म्हजे मागणे विचारल्यांचें जिवीत गरजेवंत आदारीत जावन आयलेल्या सर्व भावार्थी लोकांचें जिवीत ह्या वक्ता हांव तुज्या पांयां तळ्या समर्पितां. कीर्तन 19 verses 13 to 14. तुज्या सेवकाक गर्वांतलो राख, ते म्हजेर अधिकार चलयना जावं. अशें हांव निश्कळंक जातलो, व्हड पातकांतलो मेकळो जातलो. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजांतलीं चिंतनां तुका मानून सर्वेस्परा. म्हज्या कडपा, म्हज्या तारोका, म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजांतलीं चिंतनां सदांच तुका मानून सर्वेस्परा. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करन देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर सर्व रितीन ताका अर्गां दिता आसतना आमच्या जिणयेंत ताचो आदार कृपा बेसांवां नियाळन आमच्या जिविताचें समर्पण करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E47 पेज 135. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुजे लागी आसात पुत्रां जिविताची. कोणा लागी सोम्या वसो आमी, तुजे लागी आसात पुत्रां जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो. जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन बरसो. तू
तूं सोम्या म्हाका जिवी दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित कर तुजे कोरपे जिये म्हाका फावो कर तुज्याच आत्म्यान म्हाका पवित कर तुजे कोरपे जिये म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आमच्यो गरजो आनी ते सवा ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गां दितात फ्लॉसी मिनेजस जोसेफ आमीन वसयतावन प्रमिळा शांती डिसोजा कारकोळतावन शांती प्रमिळा डिसोजा कारकोळतावन मेल्विन कॅस्टेलिनो रोशन आनी मॅरिएट फेर्नांडीस आनी कुटाम नवीन मंतेरोच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गां दितात लुसी मेंडोन्साच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गां दितात जेसिंता मेरी फेरावो सुरतकल जिवितांत जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत देवाकर गां दिता पवन डेन्सिल वेगस जुवीट डिसोजा बरी भलायकी लाभलेल्या खातीर निहाराच्या बाप्तिस्माच्या वार्षिक उडासा बाबतीन देवाकर गां दिता वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब मेरी फेरावोच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गां दिता ॲग्नेल फेरावो तशेंच जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता वॅरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबीतावन कॅन्सर बरें जावन बरी भलायकी लाभच्या खातीर देवाचो आदार मागता म्युरल ताणेतावन नोरोन्ना कुटुंबान सर्व सांद्यांक सुटका लाभचे खातीर देवाचो आदार मागता एंजेलिन रॉड्रिगस मारगांव तावन बऱ्या भलायके पासत कुटुंबाच्या आनी आपल्या दुवेच्या बऱ्या भलायके पासत मागता स्टेल्ला नाजरेत मिरा रोड तावन बऱ्या भलायके पासत मलायका सिक्वेरा मिरा रोड कुटुंबांत देवाचो आदार मागोवन आपली गरज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता मेटिल्डा मास्करेनास आपले इंजिनियरींग संपवून 2 वर्सां तावन कामाच्या सोदनेर आसा एक बरें काम मेळचे खातीर देवाचो आदार मागता क्वीन फेर्नांडीस आपल्या इराद्या पासत मागता ग्लेविन कोरेया जिवीत ह्या संवसारांत जियोन सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यात तांकां सासणाचो विशो मागता सोल ऑफ E.S. सायमन चेन्नई सोल ऑफ मॅन्युअल कोरेया डिपार्टेड सोल्स ऑफ पिंटो फॅमिली बाय आयवन पिंटो पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता विक्टर कुटिनो आनी कुटुंब मँगलोर तावन सोल ऑफ सिस्टर एडिटा पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन हेनरी डिसोजाच्या जल्मा उडासा बाबतीन ससनाचो विशो मागता फ्लोरिन डिसोजा हे आमचे इरादे सर्व सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरून आमच्या जिविता खातीर ताचें बेसांव आनी आशिर्वाद जोडूंक आमकां समी आयती करया
हांव सिस्टर लविता ब्रॅक्स अर्सुलायन फ्रांसिस्कन धर्मभयण जावन आसा. हांव हांगा रितीरेक लास्ट आयतारा संजेर आयिल्ली आनी आज दनपार म्हजी रित्री मुग जाता. 6 दिसांचे रितीरेक हांव आयिल्ली आनी येता आसतना म्हज्या मोतींत एक क्वेश्चन आहलें देवा कडेन. सर देवा तूं म्हजे हांव कितें आशेताय लॉर्ड, वॉट डू यू वॉन्ट फ्रॉम मी. आनी हांगा आयल्या उपरांत हांगा ते धाडा वस्ते रितीर जावन आहली. मस्त सगळ्यांनी आवाज, सगळ्यांनी हाल्लेलुया स्तुती आनी सगळ्यांनी लोक ते मागोवंक येतालो, सगळ्यांनी आवाज जाल्लो. आनी हांवें म्हजे भितर चिंतलें ह्या इतल्या आवाजांत इतल्या लोकां मदीं हांवें कशी रितीर करची. कित्याक म्हळ्यार आमी रिलिजियस आनी केदाळे सायलेंट रितीर मौनपणी रितीर करची. आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका इल्ले कश्ट जाले म्हळ्यार सोमारा दीस. मागीर सोमारा दीस सांजेर जावन हांवें देवा कडेन विचारलें देवा कितें तुका म्हजे तान अपेक्षीत आसा तितलो क्वेश्चन हांव म्हज्या मोतींत आयिल्लो धाडा. म्हाका बोगलें गी ह्या वाठारांत देवाक अर्गां दिवंक होगळाप दिवंक सुमार लोक येता आनी ह्या आवाजा मदीं हांवें म्हजें आंतरीक मौनपण सांबाळून धरून हांवें रितीर करूंक जाय. आनी तें केदाळ म्हज्या मोतीक आयलें. हांव चिंता जेजून तूं म्हज्या मोतीक घालें म्हाका रितीर करूंक सलीस जालें. वयल्यान आवाज आसल्यार भितर तावन हांवें मौन सांबाळलें आनी त्या मौन सांबाळले वरवीं जेजूचो चड आनी चड म्हाका मोग करूंक ताका बगूंक म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो. पदार्पणी विचारलें वॉट आर युअर गॉड एक्सपिरियन्सीस. जेजूचो जेजू थंय जाल्लो तुजो अणभव कितें. हांवें म्हजें फाटलें जिवीत पळयतना ल्हान ल्हान संगती तावन म्हाका जेजूचो मस्तो अणभव जाला. बट हांवें तें केदाळे रियलायज करूं ना. बट ह्या रितीरे वेळार म्हाका एक रियलायज करून जेजूचो अणभव जाल्लो. ती दृश्टांतान ती ल्हान ल्हान संगती म्हज्या मोतीक येवन देवाक अर्गां दिवंक म्हाका फावो जालें. आनी आज फाटी येता आसतना देव म्हाका सांगता की तुका कितें जाय कितें मुखार जावंक खुशी आसा तें येदोळूच तुका हांवें कळीत केलां. ह्या पासत हांव जेजूक अर्गां दितां. हांव सिस्टर जावन सुमार 18 इयर्स जाली. 18 वर्सां 2000 हांव जॉयन जाल्ली. आनी ह्या 18 वर्सांत हांवें म्हज्या संस्थ्यांत विविध जाग्यांनी म्हजो वावर दिला आसता. म्हज्या पप्पा खुशी नाटली हांवें सिस्टर जावंक येचें. बट म्हज्या रिलिजियस बेसांत हांव सिस्टर जावंक एक कारण आसा. 2 कारणां हांवें सांगीत. एक जावन आसलें म्हज्या कुटुंबान मस्त पाद्राप आहले. म्हज्या पप्पाचे 2 जाण भाव पाद्राप आनी सुमार सिस्टरां आहलीं. आनी तांचे तावन एक म्हाका प्रेयरान ते घरा रेजेर येतना हांवें तांकां केदाळे पळयल्ले. आनी एक व्हडलें प्रेयरान जावन आसा म्हजी पप्पा मम्मी. कुटुंबाच्या हर एका दिसा ते सांत भुरग्यां खातीर आवय बापायचे मागणे ती म्हणटली. आनी आमी आवय बापाय खातीर बापाय खातीर भुरग्यांचे मागणे ते म्हणटाले. आनी त्या मागण्यांत मम्मी आनी पप्पा केदाळे मागतली म्हज्या एका दुवेक और पुताक म्हणी तुज्या सेवेक समर्पण दिवंक आमकां उदार मोन दी. हांव चिंता तें मागणें देवान आयकलें. म्हज्या तेगां जाणां आमी भुरगीं तेगां जाणां पैकी म्हाका देवान उदार मनान म्हज्या पप्पा मम्मीन दिल्ल्याक रेस्पॉन्स जावन ताणें म्हाका ताच्या सेवेक धाडलें. आनी ह्या हर्सुलायन संस्थांत हांव आजून मुसर संतोशान आसा. कश्ट येतात, दूख येता, पिडा चिडा येता, कश्टान वारा येता जाल्यार देवान म्हाका सांडूं ना. म्हजो पप्पा कोरोना वेळार पिडेंत पडलो. कले हाफ पॅरालिसीस जालें ताका जालें. तो कले ICUन ताणें हाडलो. हांव त्या दळार रितीर करतली म्हाका गोत्तून हाडलें. हांवें चिंतलें घरा बरें करून जाते आसा पप्पा हुशार आसा कामाक येता भाऊ कामाक येता तशें. बट रितीर येताना म्हाका एक शॉक मारलें. हांवें देवाक विचारलें देवा कित्याक म्हाका केलें. हांव तुजे ಒಟ್ಟು 8 दीस हांव रितीर करनासली मागण्यांत हांवें करचिल्लें. आतां येताना म्हजो पप्पा हुशार ना. हांव चिंता पप्पा हुशार ना जाल्यार मागीर देवान ताका बरो केलो. ताचे इतल्याक तो चलता. पप्पा मम्मी आनी भाऊ आनी वणी आसात घरा. बट ताचे जावन म्हाका देवान एक लिसांव शिकयलां. ताचे वयर भरवोसो दवरूंक ताका केदाळे दिसांनी नासतना मुखार व्हरसूं. आनी ताचे उपरांत 1 वर्सा पयलें म्हजे दोगी पाद्राप बाप्पो एकलो कॅन्सर जावन एकलो हार्ट एटॅक जावन 1 वर्सा भितर 2 जाण मरण पावले म्हज्या पप्पाचे न्ही ल्हान. आनी त्या दाळ्या हांवें देवाक विचारलें देवा कित्याक अशें केलें. 1 वर्सा भितर म्हज्या दोगी ह्या बाप्पूक तुवें आपूण व्हेलें. आनी चिंता हाचे तावन आमच्या कुटुंबांत ह्या आंडवरां तावन देवान राखलां जाल्यार तांचो तावन आमचो बरोवसो ताणें घट केला.
चड आनी चड ताचेर पाती येवन ताच्या मोगात हांव ती रावंक ताणें आमकां सांबाळ्ळा आनी हे रितीर म्हाका करूंक हांगा फोव केला देवाक हांव अर्गां दिता आसतना जर आमकां हांगा आसच्या एजक हांगा हांव देव बरें करूंक म्हणटा प्रत्येकदां जेजून म्हाका हें बाग हांगा येवंक फोव केल्ल्या खातीर अर्गां जेजू होगळाप जेजू. म्हजें नांव लिना, हांव कोडयाळतावन येयल्या. म्हाका फाटल्या दिसांनी म्हजी भलायकी तितली बरी नासली. 1-6 म्हयन्या पयलें म्हाका हाय एसिडिटी जावन म्हाका खंयची खाणां खावंक जायनासली, वर्गां नासली जिवाक, मस्त बॉडी एक येतलें आनी मस्त तरेचे प्रॉब्लेम आसले. म्हाका डॉक्टर लागीं गेल्ले वेळार म्हाका गुळयो दिल्यो पूण कांय बरेंपण जावना. हांव मागीर हांगा येवन मागलें हांवें आनी म्हाका स्कॅनिंग करूंक सांगलें. अशें म्हाका मस्त खंत जाली. मागीर हांगा पाद्र्या बालेगीन मागोवंक सांगलें. हांगा रेतीरेक आयल्या वेळार मागलें. आतां हांव बरी आसा, खंयची गुळी नासतना खंयचेंय नासतना देवान म्हाका आपण बरें केलां. ह्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच फाटल्या दिसांनी 1-2 हप्त्या पयलीं हांव पडोवन म्हज्या पांयाक इल्लें मार जालो. डाक्टरान म्हणलें तुका 22 days कंप्लीट रेस्ट करी, जे हाडांक मार जाला म्हणलें. पूण म्हाका मस्त कामां आसलें निमती हांवें जेजूले मागलें, जेजू म्हाका बेगी बरें कर, म्हाका अशें जाल्यार मस्त कस जाता म्हूण सांगून. पूण म्हाका 3 दिसांनी म्हजे पांय दूख कंप्लीट बरो जालो. आतां म्हाका खंयच्याय तरेची दूख ना, बऱ्यान चलोवंक जाता. हे सर उपकारा खातीर देवाक हांव काळजांतून अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. Praise Jesus. Thank you, Lord. म्हज्या 1 वर्सा पयलें म्हजें बंगार हांवें दवरलें, म्हाका उडासाक येनातलें. हांव मागतालीं तरी पूण मागीर मागचें हांवें सोडलें, ताची आशा हांवें सोडिल्ली. परच्या हप्त्यांत हांव सकाळचें मागणें आयकतना देवाचें उतर हांवें आयकलें. कुरीस कानून म्हणलें ताचेर तुमची नदर घाला, तुमचे मुखामळ परजळटले, मुखामळ परजळटलें म्हणून तेंच उतर हांवें कुर्सा मुखार रावून तेंच नियाळ केलें. त्या वेळार म्हाका उडास येयलो. हांवें खंय दवरलां कितें म्हणून थंय वचून पळय म्हणून. तें हांवें थंय पळयतना 1-2 तिसऱ्या जाग्यार पळयतना तें बंगार थंयच आशिल्लें. देखून हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां तें म्हाका फोव केल्ल्या खातीर. म्हजें नांव आयवी कार्डोजा. हांव आतां 10 वर्सांतून बिजेंत वस्ती करना आसा. ताचे पयलीं हांव सुरतकाल आशिल्ली. हे मुल्कीचें नांव हांवें मस्त आयकलां. कोविडा वेळार हर एक दीस हांव तांचे मीस आराधन ऑनलायनार पळयतली. चडून हे सर मस्त पाद्रेबांची म्हाका ऑनलायनांतून एसवीडीच्या पाद्रेबांची म्हाका वळख आसा. हांव पाद्री खातीर मागतां. 100 जाणांचे एसवीडीच्या पाद्रेबांचें नांव म्हज्या मागण्यांत आसा. म्हाका एक पटी ह्या मंदिराक येजे, एक दिसाची पूण रेतीर करीजे पूण मस्त वर्साचो आशा आसली. पूण म्हाका तो अवकाशच मेळूना. हांव चिंता जेजून म्हाका ते फावो करूना त्या टायमार. आतां म्हाका 79 वर्सां प्राय. आतां म्हाका औचित्व एक अवकाश मेळ्ळो. म्हज्या भयणीच्या सासूमाई मरिफात देवाक लाखांनी करोडांनी अर्गां हांगाची रेतीर कर. म्हाका मस्त समाधान जालें. म्हजे कुडीची थोडी पिडा उणी जाली. म्हजे एक मतींत एक समस्या आशिल्लो. फादर अब्राहमा कडेन कावन्सिलींग काडले उपरांत म्हजी मोत मस्त हगूर जाली. ह्या रेतीरेच्या घरांत उण्या पयशांक बरे सवलत्यो रावंक, बरे रूम, बरे रुचीक जेवण, रुचीक ब्रेकफास्ट सक्कडी आसा. आमकां तुमकां अवकाश मेळ्ळ्यार अवकाश करून काडून सर्वांनी येवन ह्या रेतीर मंदिरांत एक रेतीर करीजे. मस्त आत्मीक बरेपणी मेळटा. कावन्सिलींग आनी आराधना वेळार आमकां मस्त समाधान मेळटा. मस्त बरें जाता. आमच्या माथ्यार हात दवरून मागतना पवित्र आत्मा आमच्या भितर आयिल्ले बरें आमकां भोगता. देवाक लाखांनी अर्गां म्हाका हे बाग फावो केल्ल्या खातीर. काळजा मोनान एक भावार्था एक ओटा जमल्या सोम्या तुजे भोवती. तुजे तंपोशी जंबोरो पाराकली तंपर्ग तेल्या तुजी दिरवी. दयाळ मोगान तुज्या पावतू सोम्या आमच्या. दिवसाक मोगाक तुज्या बोरकोर पेन्सर्गींच्या. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा,
देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ल्हान भुरग्यांक म्हजे लागीं येवंक सोरा, तांकां आडवर नाकात. तशेल्यांचे जावन आसा सर्गींचें राज म्हणटा जेजू. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ल्हान भुरग्यां बरी एक कुटुंब जावन आमी समेस्तां ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाले हांव देवाची स्तुती करूंक, ताका अर्गां दिवंक आनी ताचें अरदान करूंक. आयच्या मिसांत प्रत्येक जावन आमी मागतले हांव पापा फ्रांसिसा खातीर देव ताका बरी भलायकी दिवंची आनी तो बेगीनच बरो जावंची म्हणून ह्या मिसांत आमी मागया. थोडो वेळ मौन रावन आमची पातकां आमी उडास करया आनी देवाचें बोगसाणें मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांकवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोरपदुदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वपदविदारा देवा आमच्या बापा, तुजे जाणवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुजे कशें आमी जाणा जावंक पावो. हे परी उतरांनी तशें करण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान मनशाक मातयेचो रचलो आनी तो ताका परतून मातयेक वचूंक लायता. ताणें मनशांक इतलेच दीस आनी इतलोच वेळ दिलो आनी पृथ्वे वयल्या सगळ्या वस्तूंचेर तांकां अधिकार दिलो. आपणाक आसलेल्या सक्ते तसलीच सकत ताणें तांकां दिली आनी आपल्या सारक्या रुपाची ताणें तांकां केली. ताणें सर्व प्राणयांतय मनशांची भिरांत घाली आनी मनजांतीचेर आनी सुकण्यांचेर तांकां अधिकार दिलो. ताणें तांकां जीब, दोळे आनी कान केले आनी तांकां चिंतपा सकत आसलेलें काळीज दिलें. ताणें तांकां जाणवायेन आनी समजणेन भरलीं. बरें आनी वायट ताणें तांकां दाखयलें. आपल्या कृत्यांची वडवीक तांकां दाखोवचे खातीर ताणें तांच्या काळजांत आपली भिरांत घाल्या आनी ताच्या कृत्यांची वडवीक परगडचे खातीर ती ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करतलीं. ताणें जाणवाय तांचे मुखार दवरली आनी जिविताचो नियम तांचें दायज कशें दिलो. एक शासनीक करार ताणें तांचे कडेन केलो आनी आपले निर्णय ताणें तांकां उगडापे केले. तांच्या दोळ्यांनी ताच्या महिमेची वडवीक देखली
आणि तांच्या कानांनी ताच्या ताळ्याची महिमा आयकाली. ताणें तांकां म्हळें, सर वायटा विशीं सत्राय घेया. तांचे मदल्या हर एकल्याक ताच्या पेल्या विशीं ताणें आदेश दिलो. तांच्यो वाटो सदांच ताच्या दोळ्या मुखार आसात. त्यो ताचे दिश्टी मुखल्यो लिपोवंक जायनात. देवाचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपली भक्ती करतेल्यांतय सर्वेस्पराचो मोग सशनातावन सशनाक बाळटा. श्लोक. आपली भक्ती करतेल्यांतय सर्वेस्पराचो मोग सशनातावन सशनाक बाळटा. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कणवळयेन वागयता, तसोच सर्वेस्पर आपली भक्ती करतेल्यांक दया दाखयता. आमकां कित्यांची रचल्यांत तें तो बरो जाणा. आमी फकत धूळ माती म्हणून ताका उगडास आसा. श्लोक. आपली भक्ती करतेल्यांतय सर्वेस्पराचो मोग सशनातावन सशनाक बाळटा. मनशांचे दीस ताणा सारके शेतांतल्या फुला बरी तो फुलता. वारें वाडलें आनी तें उबोवन गेलें, आनी जंय तें आसलें तो जागो पर्यंत आनीक दिश्टी पडना. श्लोक. आपली भक्ती करतेल्यांतय सर्वेस्पराचो मोग सशनातावन सशनाक बाळटा. पूण आपली भक्ती करतेल्यांतय सर्वेस्पराचो मोग सशनातावन सशनाक बाळटा. ताचो सल्लो सांबाळटेल्यांतय आनी ताची नियमां सत्रायेन पाळटेल्यांतय ताची दया मया संततेच्या संततेक उरता. श्लोक. आपली भक्ती करतेल्यांतय सर्वेस्पराचो मोग सशनातावन सशनाक बाळटा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्सिल्लो जावन बाप सर्ग आनी संवसाराचो धनी ताणें सर्गींच्या राजाचे गुट ल्हानांक उगडल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां ताचे सर्ची हाडली. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायले. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात, कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचेंच सै. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण देवाचें राज्य एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेता ताका तातूंत रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरलीं आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिले. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आयच्या वांजेलांत देवाचें राज म्हळ्यार कितें आनी आमी देवाचें राज कशें आपणावेत म्हणल्या विशयांत आमी आयकलें. जुदेव लोक प्रत्येक जावन स्त्रियो आनी आवयो तांच्या ल्हान भुरग्यांक जेजू लागीं हाडटलीं. तीं आशेतालीं की जेजू तांचेर हात दवरून बेसांव घालून दी म्हणून. आमी आमचीं भुरगीं तशींच करतात. इगर्जेक गेल्ल्या वेळार या पाद्र्याब घरा भेट दिवंक आयिल्ल्या वेळार भुरगीं दावन वचोन
पदरबा लागचें यादका लागचें बेसांव मागतात. आमची वडिलां तशेंच भुरग्यांकी यादकाचें बेसांव खाणूंक प्रोत्साह दितात. ही एक बरी संवय जावन आसा, एक बरो संप्रदाय जावन आसा. अशें केल्ल्या वरवीं आमचीं भुरगीं वडिलांक प्रत्येक जावन धार्मीक वडिलांक मर्याद दिवंक शिकतात. बऱ्या आनी क्रिस्ती मौल्यांनी आमची भुरगीं व्हड जातात. जेजूचे शिश्य ल्हान भुरग्यांक जेजू लागीं येवंक सोडिनात, पूण जेजू तांकां लागीं करता. मोगाचे न्हू, हांगासर आमी 2 मनोभाव पळयता. जेजूचे शिश्य भुरग्यांक पयस करतात, दुसरें जेजू ल्हान भुरग्यांक रावन धरून तांचे वयर बेसांव घालता. ल्हान भुरगीं सरळ, हांसचीं खेळचीं, पथका वेण आनी देवाक मोगाचीं जावन आसात. मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत आमचो मनोभाव ल्हान भुरग्यांच्या मनोभाव बरी जाय जाय. आमचें चिंतप, आमचें मनोभाव ल्हान भुरग्यांच्या चिंतपा मनोभाव बरी जाय जाय. आमचें उलयणें बरें जाय जाय, आमची कामाय बरी जाय जाय. ते दळा आमी देवाच्या राजाचे वांटेली जातल्या. देवाचें राज एक देणें जावन आसा. देव ताच्या भुरग्यांक सर्गींच्या राजाचें देणें दिता. देव आमचेरी ताच्या भुरग्यांचेर बेसांवां घालतलो आनी आमच्या जिवितांत सूख, संतोश आनी समाधान दितलो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C12, C12. Gevundo somya gevan काळजामची मोना संगी मागताव आमी तुजी भुरगीं. घेवुंडो सोम्या घेवा तुजे सक्तीन तुजे संगी आज भेटयताव कानीक पोवी गोबाबुंडो वायनाची कात जिनी आमची करूंक पोवी जावुजवाण आमचो सोम्या कानी घेवनी घेवुंडो सोम्या घेवा काळजामची मोना संगी मागताव आमी तुजी भुरगीं. मुगच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदिदार देवा बापा मानता तसलें जाव म्हणून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसेच्या आदावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्पोरा, तुका फावो तो मान दिवच्याक हे पवित्र रितींत आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाचे महिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या. तांचे वरवीं सशनाचें सुख आमकां लाभय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदिदारा आनी सशनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो.
प्रत्यमेन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांच्या समया वरवीं दायेन ताका सडयलोय ताचे उदेशी देवदूत आनी सगळो दळबार सर्गींचो तुजे तर महिमा वाकणता ताचे सांगती आमचे ताळो मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता Povi dălbaraso serves portum Sargani somsar parla tuja vaibhava O sargi tuka jai jai Serves porace naviye tata ka jai O sargi tuka jai jai बापा खरंच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंकेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी खूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सोरेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सशनाच्या सशना आमेन आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां ये तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन
सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमचे शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिली. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें आमचे देवांचे म्हाका फावना तुजे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D20 D20. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. संवसारांत समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगा तुज्या आतां दादोशी जालो. वय सम्या संवसारांत येवचो आसलो तो ख्रिस्त देवाचो पूत तो तुंच म्हणून हांव सतमंता. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमकां वाडोवन सर्गीचें सुख तूं आमकां बसयताय. ही तुजी बसवणी बेगीन शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, somia kami अर्घां दिव्या. Alleluia, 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 somia kami अर्घां दिव्या. Alleluia. सोमी कितलो बरो घालतो आनी बोळो. सोमी कितलो बरो घालतो आनी बोळो. ताच्या नांवा गावया आमी Alleluia. ताच्या नांवा गावया आमी Alleluia. Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्घां दिव्या. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्घां दिव्या. Alleluia. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.